गेली बस ही पळय गेली. मोच्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळय थिंगा तांकां. आतां सारकी लंडनाक 12 जालें, सारकी 12 जालें आतां सारकी. म्हाजें काम जालें काबार 11:30. 11:30 काम जालें काबार 11:30 काबार जालें काम सारकें 12 जालें. आतां बसील देंवलां आतां. ओके, आतां घरा चलोन वयता हें पळय. आतां बसील देंवलां हें पळय. आतां घरा चलोन वयता. कितें जालें आंटू, हांव टर्मिनल 3 सावन धांवन येयलें. ट्रेन घेतली, अंडरग्रावंड ट्रेन घेतली. ट्रेनीक सारकी 6 मिनटां आहली. 6 मिनटां आहली, रावलें मातशें. 6 मिनटां आहली न्हू ट्रेनीक, रावलें. 6 मिनटांनी ट्रेन येयली आनी मागीर टर्मिनल 5 पावलें. सारकें टर्मिनल 5 पावलें आनी म्हाका दिसली ती बस म्हाजी म्हूण. ती आनी वांची बस आहली, म्हाजी बस न्हू ती. हांव धांवन येतालें न्हू, म्हाजे दिसता लेसी सुटलोल्यो, मोच्यांच्यो लेसी सुटलोल्यो पळय, मोच्यांच्यो लेसी सुटलोल्यो. लेसी सुटलोल्यो त्यो हांव काडल्या आनी त्यो लेसी पडले आनी ढुमको सकला पडलें. डा फो जालो, सकला पडलें. धांवन सगळीं येयली म्हाका उखलूंक. सगळीं उखलूंक येयली म्हाका, हांसोर कॉमिकूय सगळीं उखलूंक येयली म्हाका. ओय म्हाजे मांय गे तूं जॅकेट आसा, हें पळय जॅकेट आहा. ओके, ती म्हाका व्हरोंक येयली. हे पळय कोण ना पळय लोक पळय, पळयला रस्त्यार कोण आहा. सारकी 12 जालें, टिकटॉक 12 जालें सारकी. टिकटॉक. ओगे मागीर काडलें आनी कितें केलें, सगळा पडलें सामकी. लेसी सुटलेली ती. हांव धांवतालें, मासली म्हाजी बस म्हूण ती म्हाजी बस न्हू, ती तेंची बस, ती हिथ्रो एक्सप्रेस आहली ती आमची. मागीर बस येयली, मागीर रावंक पडलें म्हाका. बस सारकी आमची कितल्या येयली आंटू, 11:48 हय 11:48 येयल्या बस सारकी. 12 मिनटांनी खंय पावलें हिंगा. सारकें 12 जालें, 12 जावन गेलीं आतां. ओके, कितें सांगूं सोदता तुमकां जाणटो, आतां हांवें हें आयकल्लें, आमचे रिता डायस तेजें हें आयकल्लें हांवें. कितें गो तें म्हणटा कितें आंटू, बाबलकाम आमी चापताय आनी भायर मारताय न्हू. ते बाबलकाम म्हणलां ताणें, पूण आमी च्युमगॉम म्हणटाली आमी नासतना. च्युमगॉम हाताय म्हूण चेप्या करून. च्युमगॉम न्हू, च्यू न्हू, ते च्यू कोताले न्हू आमी. अशें चाबोन हाताली न्हू, चाबोन हाताय आनी तो रोस पिल्लो म्हणटोच मागीर भायर मारताय न्हू च्युमगॉम. हय म्हण रिता डायस म्हणटा बाबलकाम म्हणटा. रिता डायस बाबलकाम ते आमचे अमेरिकाचे कुट्टोरींचे तें, पूण ते अमेरिका आहा न्हू ते म्हणूंक लागले म्हाका. ते तेणें एक व्हिडिओ काडलो तो आतां तेच आयकतालें हांव परतून. ते म्हणटा बाबलकाम आमी चापताय आनी भायर मारताय म्हणटाय. आनी आमी म्हणटाले च्युमगॉम म्हणल्यार आमी चापताय अशें करून आनी भायर मारताय न्हू. तेच भाशेन म्हाका एमीन बरें म्हाजो रोस काडलो सारको. ओके, आनी पळय पर्देसा गांवान पळय लंडनाक हांवें पळय लंडनाचो फ्लॅग पळय, लंडनाच्या शहराचो पळय फ्लॅग. सगळे लायटींच्या खांब्यांचेर आहा हिंगा लंडनचो फ्लॅग. हिंगा एक गोश्ट बगल्यार म्हाका पळय हातींक बितींक गाये जाले सामके. आनी शी आतां कसलें हिंगा आणटो आतां ती तुमकां मागीर सांगतलें हांव. ओके, ते भाशेन म्हाजो रोस हायलो एमीन. लिब्रामेती हाडले हांव बाकानीन आनी ते जो मेरा हो तेरा है म्हाजे भांगर घेवन हा ते सगळे म्हाजे मायेचे कश्टाचे. म्हाजो जोग, म्हाजी जोगाल कांकोण, 4 उजाची कांकणां, 2 पाटल्यो सगळे ते कडेन हा भांगर म्हाजे. कांकणां कितली हाय गो, कांकणां म्हाजी 10 पूण ते कडेन आसली कांकणां 10-12 पूण. एक धाकलें बायेचे म्हाजे चुडाचे धाकले एक हा तें एक हा. ओके, हे पळय फ्लॅग हाय सगळे पळय. वयता घरा हांव, वाट चलोन वयता ही पळय हांव घरा. कोण ना रस्त्यार, सगळो रस्तो म्हाजो पळय हो. आख्खो रस्तो म्हाजो लंडना पळय. हांव भिता कोणाकू, म्हाका आतां कोणा तुमी सांगाय खूंय आतां यो विल्माबाई यो गो आतां म्हूण हांव आतां खूंय येता. हांव आतां पावला यो हांव, तुमकां जाल्यार ये म्हाका हिंद दवरपाक. हांव भिता, हांव मेल्लें तुमकां सांगलां मेल्ल्यान तूं हा म्हूण. लिब्रामेती हाटल्यान बाकान हा ती. आवय तिजे पोलिसांक कितें दवरूं, सामको म्हाजो रोस हांवें काबार केलो. म्हाजे नेबरां सद्दां सांगतालीं म्हाका विल्मा तेगे पातय नाका गो, ते घेयनाका गो म्हणून. तो बडो कामाचो साथ येयला पळय, तोय येयला. हें पळय नाके पळय. आतां वयता घरा हांव. ओके, सगल्याक पळय फ्लॅग आहा हिंगा लायटींग खांब्यांक.
मागीर पळय कितें जालें तें पळय म्हाका चाबलें तेमी आनी म्हाका भायर मारलें तेमी आपणाची कामां जालीं न्हू गरजो जाल्यो न्हू आपणची भुरग्यांची कामां केलीं सिल्वर जुबल्यो केल्यो दोगांयनी बऱ्यो पार्ट्यो केल्यो ज्यो मेरा है तेरा है ते हें घालून आहा ते फास्ट फूड घालून आहा ते चिकन रोल हॅमबर्गर बेंगता पळय ते आखे भांगार घेवन आहा म्हाजे आखे म्हाजे मायचे कोश्टांचे आं हें म्हाजे माय सांग 12 जालें मुगो भितां ही थिंग शिमतेर आहा ही थिंगा विचार पळय थिंगा ही थिंग शिमतेर आहा सासणाचें घर आहा थिंगा हिंगा आमचे स्टॅन वेलू 2 आहाय एक व्हडली एक धाकली आहा स्टॅन वेल सेंट डेविड चर्चा कडेन थिंगा आनी स्टेन्स वयता थिंगा आनी व्हडली आहा स्टेन्स वयता थिंगा ओके तुमकां हालून दाखयतलें मागीर वचून हांव सायकलीन बरें ती बरी आहा बरें हें पावपाक वयता घरा वयता चलता जायना फास्ट चलता पळय म्हण जायना तशें चलता फास्ट हें पळय पावलें थंय पावलें हिंगा पावलें पळय पावपाक येयलें पळय थिंगा आहा दिसा गेल्लें पळय चलोन हांव थिंगा ओके हें सगल्याक फ्लॅग आहाय ते हय पळय हें न्हू हिंगा पळय थिंगा आहा पळय दाखयता चलोन पावलें हें पळय आनी बरी खबर सांग वयतालें हांव हें पळय सगल्याक फ्लॅग आहाय ते ओके ही थिंगा पळय बेश करून पळय ही झाडां आहाय व्हडली न्हू ही ती व्हडली झाडां नाय ती आमची ती आमी गोंयां म्हणटाली जांबडी म्हण जांबळां म्हणटाली जांबळां भाशेन सामकी सेम जागा झाडां ही व्हडली झाडां हाय जांबळां भाशेन हाय आनी कांतार आयकल्लें हांवें म्हणजे जाण तूं उठात म्हज्या गांवच्या भावांनी रातचीं 12 जाल्यान न्हिदो नाकात तुमी तुमकांच लागोन हांव संवसारांत उरोंक नानी हांव तुमचेच गांवची धूव ओ भयण म्हणूंक आतां म्हाज्यान हांव मेलां हांव मरोंक ना विल्मा कशें मरपाक ना ओके विल्मा कशें मरपाक ना पळय रस्त्यार मदल्या चलता पळय हांव रस्त्यार मदल्यान चलता पळय हांव कळ्ळें पळय झाडां आहाय केदी व्हडलीं पळय फट मारतालें पळय हांव केदी झाडां आहाय ती पळय जांबडीन हाडल्यो आमचे थिंगा आनी आमच्या हाटल्यान आमच्या हाटल्यान घराच्या हाटल्यान न्हू जांबूड हाडली आनी जांबडां काडपाक जायते लोक भुरगे येताले हेडपाक तेन्ना पयलीं धाकले भुरगे जांबडां हालून हातालीं न्हू जांबडां तेन्ना कितें जालें पळय एक दीस 4 जाण भुरगे बावडे 4 जाण भुरगे बावडे ते 4 जाण भुरगे आहा ते न्हू 4 जाण भुरगे न्हू जांबडां काडून घे चडलें आमच्या हाटल्यान घर कोणा कडेन इंचाराय व्हडली आमच्या थिंगा हाटल्यान घर इंचाराय कोणा कडेन बेला विस्ता ओके कोल्लीम ते दोगूय बावडे सकयल पडून थिंगा मेले दोगूय धाकले भुरगे मागीर लोक भिताले वचपाक आवय रातचे नाचताय म्हूण झाडांचेर नाचताय म्हूण मागीर हें बेश कोन्न तुमी कोत्ताय हें न्हू पातोक मागीर ते बगूंक पडटा मागीर दुसऱ्यांक तेश कोन्न ती खबरो तुमी हें पळय हिंगा ते पळय पयल्यान दोग भुरगे आहाय ते स्मोकींग कोत्ताय हिंगा चड स्मोकींग हिंगा लंडन कित्याक शीं खाता न्हू तांकां जाय दिसता बरें पळय हाय दोग जाण हें पळय पयलां नाचून स्मोकींग कोत्ताय पळय ते दोगूय हांव कोणाक भिना म्हाका हांवें म्हणल्यार मात्तलें ना मेल्ल्यान न्हू हांव येता म्हाजे पूण एक सोडना हांव हातीन बेतीन केन्ना सोडना म्हाज्या गोड्याचेर हांव बेतीन दाखयता मी बेतीन हें बेतीन केन्ना सोडना गोड्याचें हांव कोणाक बीन हें पळय ते हाय ते पळय थिंगा आनी ते मजाप केल्या न्हू बाबा हाव आर यू गूड म्हणटा तेंकां मागीर हांव हाव आर यू ओके यू गूड आय एम गोन टू वर्क टायर्ड म्हणटा मागीर तेंकां आय एम गोन टू वर्क आय एम टायर्ड यू ऑल ओके म्हणटा मागीर तेंकां डोंट स्मोक म्हणल्यार नो ओदे बरें आसताय आं ओदे सामके राकोस मारून येताय आनी मागीर सायकल घातली वयल्यान म्हाजी एक दीस हांव वयतालें सायकल घातली म्हाजे वयल्यान एक दीस मागीर हांवें म्हणलें वॉट बाबा वॉट आर डुईंग हांवें म्हणलें आय एम पुअर दॅट्स वाय आय एम कमींग इन दीस कंट्री टू वर्क म्हूण अदरवायज आय वूड इन माय कंट्री न्हू काय म्हणलें सारकें न्हू गो बाय आं आय एम पुअर दॅट्स वाय आय एम वर्किंग हियर इन दीस कंट्री लंडन हिंगा शारान पळय शान मरोन कडकोड्यांनी वयता घरा आतां रातची 12 जालीं आतां ते फुडें वयता कोण म्हाका चिकन दिलां हांवें पळय जाय तें चिकन दिलां कामाचेर आतां वयता घरा दूद पिता इल्ली कॉफी घे दूद पियो ना खाडी च्या पिता पळयता कितें जाता तें आनी चिकन दिलां जाय तें बरें आहा तें चिकन बरें KFCचें तें चिकन KFCचें कोणें दिलां म्हाका तें वयता आनी खाता आतां बरें ऊन कोत्ता आनी ओके मागीर जोड आहा बरें आहा जाय तें आहा देव दिता म्हाका देव दिता तें खावपाचें न्हू मागीर हांव म्हणटा तेका आय एम व्हेरी पुअर दॅट्स वाय आय कम हियर टू वर्क बिकॉज ऑफ मनी म्हणटा हांव अदरवायज आय वूड गो इन माय कंट्री नो वाय आय हॅव टू कम हियर एंड डाय हियर I would go in my Goa and aram se life. Like in Goa, luxury life. Every day is a good day. Pele Baba saying.
एवरी डे इज अ गुड डे. हांसून हेडोन रावपाचें सुसेगाद. कितें करया संवसारान दीस काडपाचें न्हू. आवय गे माय गे तूं बरें जावं तेंकां. तेली हांव म्हाजें तर ना सोड गो बाय विल्मा बाय फॉरगिव कर गो तेंकां. सोड गो बाय तेंकां. सोड गो बाय तेंकां. कित्याक देवाक सोड म्हणटाय. कित्याक देवाक सोडूं. देवान सांगलें म्हाका तेका पयशे दी म्हणून. ओ देवान सांगलें म्हाका म्हणजे बाटा पेपर तेका दी म्हूण तेका बाकानीक दी म्हूण सांगलें. लिब्रांनी ती हाडलें ते बाकानीक दी म्हणलें. म्हाजी बाटा पेपरां पळय लोक मागीर बेजारताय. उलयता बार न्हू पण तेंकां न्हिदोंक जाय न्हू तेका लागोन पावपाक येयलें घरा हांव. चल बरें वयता तुत्ता. मागीर तीं भुरगीं जावताय म्हाजेर. मागीर कितें करया तीं बेजारताय म्हाजेर सामकी. सोड गो विल्मा बाय. सोड गो विल्मा बाय. देवाक सोड. देवाक कित्याक सोडूं. देवान सांगलें म्हाका तेंकां देवान सांगलें तेंकां म्हाका पयशे दी म्हणून. म्हाज्या पेपरान दी म्हूण देवान सांगलें म्हाका. देवाक कित्याक सोडपाक जाय. आमी कितें कितें पातक करतलीं आनी देवाचें नांव घालतलीं. सारकें तेका शिकोयतलें हांव तेंकां न्हू. तेंच्या हातांनी पीत न्हू. तेंच्या हातांनी पीत काडटलें आनी तेंकां मोरी शिलनाय. मोरी कशी चलताय तशें चलतलें तेंकां हांव. आनी कशें कितें रावपाक ना तेंकां चान्स तेका मॉर्निंग दिला हांव. म्हाजी मामीची न्हू 3 वर्सां मिस जालें म्हणटच तुमी स्टार्ट म्हाजी स्टोरी. मागीर मामी 3 वर्सां स्टार्ट जाली म्हणटच स्टोरी. चल सोगल्यांक बूक घासूं विल्मा बायेचो आनी आतां वयता घरा आनी कितें खाता आमी सुसेगाद न्हिदता म्हाजें मागीर. ओके फाल्यां मागीर येतलें. कासो जालो गो जीव सारको जायना पुता. सगल्याक बेबे सगल्याक फ्लॅगां आहाय पळय लायटीचेर पयलां. बे लायटीक फ्लॅगां पळय ते लायटीक फ्लॅग आहा पयलां. सगल्या लायटीक फ्लॅगां आहाय हिंगा आख्या रस्त्यांचेर ही लंडनचेर. ओके आनी आतां हांवें तेंय पयलां. आमचो होय मेलो दिसता म्हाका. कोण गो आमचो तो मिनिस्टर. आसूं सगलें मरपाक येयलें. ससरा आमी आयज मरतलीं फाल्यां मरतलीं. ओके म्हाका रिता बायचो उडगास येयलो म्हूण हांव येयलें लायफ. म्हाका चिमगम बबल काम खंय चाबल्यान भायर मारलें. सगलें म्हाजे कोण गजो केली आनी सगल्यो भुरग्यांक भायर धाडलें. लंडन धाडलें भुरग्यांक. आवय भुरग्यांक 21st बर्थडे केलो आनी सिल्वर जुबली केली. हांव मोर पुसान न्हू. मागीर ते कोणाक सांगता हूंय ते तितले टायम ते वचतलें सांगतलें आनी बोवाळ जातलें सुणें हूंय तें. हांव सुणें कोहलें सुणें तें पोमोरियन आनी कोहलें म्हणटाय मगो तुमी डोबोमॅन आनी हें तें सुणें न्हू. मागीर दाखयतलें कोहलें सुणें तें. हांव मोर पुसान न्हू तुमची वाट सोडपाक ना. म्हाजें तो न्हीद जायना न्हू. सोत जायना न्हू. तुमकां सामकें शिकयता मागीर कितें हांव. ज्या हातान पीत काडटा भायर हांव. तुवें म्हाका चिंतलें रोटल आनी मरतलें म्हणून. हांव मेल्या न्हू तुमकां सामकें सोडपाक ना. पळया तुमी उडगास रे म्हाजो उतरांचो. ओके सगल्यांक बाय आनी मोग आसूं. आतां वयता घरा आनी कितें खाता पयलीं सद्याक वचून आनी मागीर वयता वयर न्हांवपाक बा. जायती हिंगा लंडनची सुद्दां जायती स्टोरी आहा. वय चड देंव आतां खबरूं आमकां. हांव सकल कुजीन आहा. वयर रूम आहाय न्हू. सगलें पयलीं सगळ्यांक कोत्ता सगलें मागीर वयता न्हांवता आनी न्हिदता सोमतें. ओके तेच म्हाजी न्हीद वचून सांगना म्हाजी न्हीद जायना म्हणून. म्हाजी न्हीद जायना. आमी सोरो पिनाय कळ्ळें न्हू. तुमकां सांगलां हांवें एनी टायम म्हाका तुमी चॅक कराय म्हणून पयलीं लायव्ह आहा म्हूण. तुमी म्हाका सांगाय. म्हाजो फोन नंबर तुमकां दिलो हांवें. म्हाका तुमी एनी टायम चॅक करूंक जाता हूंय. हांव रेडी आहा येवपाक. तुमकां थंय भिरांत दिसता न्हू. हांव येता तुमकां मेळपाक हूंय. हांव भिना. गोंया येतना गोंया मेवता तुमकां सगल्यांक. हांव कोणाक भिना. लंडन जाल्यार लंडन मेवता सगल्यांक. हूंय सांगाय म्हाका हूंय येवपाक जाय तें. ओके सगल्यांक विल्मा बायचो मोग आसूं आनी प्लीज म्हाजे पासून मागाय एकल्याचेर काम जालें म्हाजें एकल्याचें. आतां हें दोगांक उरलें म्हाजी. तेंचे तर हांव कांत आनी पीत तर काडून भायर काडना. पळय तुमी उडगास राय सारकें शिकयता हांव. हांव मरोंक तयार आहा आतां की आनी म्हाज्या भुरग्यांक देवाच्या हातीन सोडलां हांवें. देवाक तुका जाय तें चलय म्हूण. जाय तें कर म्हूण. कित्याक पयलें तुमी देवाक विचारूंक ना पयलें जेजू म्हूण. आतां रोडून कसलो फायदो आहा. हांव रोडपाक ना आतां रोटतलो तुमी. आतां तूं रोडटलें लिब्रांनी ती हाडलें बाकान आहा न्हू. कोण रोडटा तें पळय वयल्यान सांगता म्हाजी खबर. मागीर घरा मागीर सांगता वयता तें देर काडलें चलता बोया बाय चल चल मोग आसूं बाय.